सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार। मोगाळ भाव भयणानो, आयज आमकां व्हड खुशी भोगता, कित्याक आमचे व्हडले सपन देवान भागवन आंतोनीच्या आसऱ्या खाली सत केले। हाजीर आसलोल्या भीष्म साहेब, प्रोविन्शियल, सगळे याज्ञीक, मोटवाशी भयणी आनी सगळी आमी भावार्थी हो ऐतिहासीक वेळ अनुभवूंक आयल्या। तिरगोजेच्या नांवान आमचो गवळी बाब भीष्म साहेब ऑल्विन बरेटोक येवकार दिता ह्या इगोर्जेची उक्तावणी करूं। सर्वेस्पराच्या बोलान घट कर। ह्या मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे हेजरासान पुस्तक उगडले आणि महिमा देवाक दिन वाचलो आणि सगळे परदेन आमेन आमेन म्हणले। पुस्तक उगडतो सगळो लोक उबो रावलो तेन्ना हेजरासान सर्वेस्पराक वर्त्या देवाक दिन वाचलो आणि सगळे परदेन आपले हात उखलून आमेन आमेन असे म्हणले। सोम्याच्या जेवणा मेजार आणि देवकाराच्या मेजार बरोबर तुमच्या बसून जायना। तुम्ही सोम्याक काळून सोदतात कितें?
आणि बायबलान बरयलेलें आसा की मूर्ती पुजा करूं नये. आनी तुमी क्रिस्तांव पाद्री आनी सिस्टरी आनी जावं कॅथलीक आमचे लोक तुमी पुजा करतात खुली सोय करता. आनी आयज हांव फादर सायमन हो प्रश्न घालूंक सोदता कित्याक आमकां सगळें आपयला ह्या बिल्डिंगाचे उद्घाटन करून ही मूर्ती पुजा करून. बायबल सांगता कित्या उतरांनी मूर्ती पुजा करूं नये. आमच्या बापान आमच्या देवान शिकयला मूर्ती पुजा करची आनी तोच बाप आमकां सांगता मूर्ती पुजा करूं नये म्हणून. आमचो चुकीचो बापचो मनाचो पयशे बसत लोकांचे जीव काडून जाय. कोण पयलो देव पयशे देवाक देव आमकां सांगता देवाक सोदता आमी त्या जेजू क्रिस्ताक पयल्या उपरांत म्हाजें मन हांगा थांबना. हो म्हाजो देव न्हू पूण हो जेजू कुर्साक घाला त्या जेजूची म्हाका वळख दिता. त्या जेजूची म्हाका वळून हाडटा. त्या जेजूचो सॅक्रिफायस केलो तो म्हाज्या मनाक हाडटा म्हाका देवाशी पावयता. जे वस्त देवाशी पावयता ती मूर्ती पुजा. जी वस्त देवासून अलग करता पाडकुलो देवासून अलग केलेलो ती मूर्ती पुजा. उणो दिसता आमकां बदलता जेजूच्या मार्साक बदलता जेजूच्या बापाक. जे पाद्री आज उबारता आनी कोणाक म्हणटा हांव तुका बोक्षिता बापाचेर पुताचेर पुजा कर ते बसता पात्र बसता. पवित्र जाता तो मनीस आनी पवित्र जालेल्या मनशाक वस्तू आमी मान दिवंक जाय. आनी हेच पासून आयज फादर सायमनान म्हाका हाडला. आयज पासून तुमी बरी ह्या इगर्जेन भितर सरलेल्यान तेन्ना काम करताले बाबा आसतलो. आयज जेन्ना आमी पवित्र करता ह्या घरान शांती आसता. ह्या घरान कोणाय आसता. हें जावन जालें मागणें चेकप गांव पासून तुमी भरपूर बाबा चेकताले. पवित्र नासले ती कसली बळी आसली. आणि एका मेजाचे पास्काचे जेवण चालू असताना परम संस्कार घडून हाडलो. ह्या मेजा सोडभोवती फुडारात क्रिस्ती समुदाय आदल्या काळांत सोम्याचे जेवण समरुपूक एकाच सुवातेर हालोव्यान बसली एक वेदी उबारता. आतां आमी पयल्या सुवातेर आमचो भावांक उचारुया. उपरांत बागीवंतांक उलो मारुया. ह्या नव्या वेदीचेर तशेंच ह्या इगोर्जेच्या वंतीचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. ती आमच्या बागेचो आनी दिनवासनेचो केंद्र जावं. Jesus
वर्साणीचो परमोण कसो बापा मुखार वयर सोडटा दुपारचो जसो परमोण धबधबीत सोडटा सरकारान त्याच परी पोरचेची मागणी मानता तसली देवाच्या नोंदरे मुखार चोरी म्हूण मागुया सगळीं उबी रावया ही मरण परमोळान भोगता तेच भाशेन क्रिस्ताच्या परमोळान हो संसार भरू वेदीच्यो वाती पेटयल्यो उपरांत इगोर्जीचे दिवे आमी पेटयतल्या Cristo Josué igoszyn pożonu sobie rastań sotacie portien alu सॉरी बसूया आता आम्ही आमची भावार्थाची मागणी तेका देवा मुखार दवरुया देवाचो आशीर्वाद सदाकाळ तांचेर आसोच्याक म्हूण देवा लागीं मागुया त्यात पवित्र आत्म्या वरवीं तुझ्या पुतांच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत वाचून दवरलो तो आपल्याशी सांगितलो आणि म्हणलें वो तुम्ही सोमेस घेया आणि खाया तुम्ही सोमेस घेया आणि आपले पियेया ही म्हज्या रगताची कास नव्यान जातीन कोरोनाचे हे रगत हे म्हज्या उगडासा करा बाबाचा तू
दवरता. आता गोविबा ह्या तबनाकलाचेर आशिर्वाद घालतलो आनी ही सुवात पवित्र करतलो. सगळीं उबी रावया. तुझ्या पुताचे कुरी आनी रगताचो संस्कार करून तयार केलेल्या ताबरनाकाचेर आनी आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हांच्यानी MSFA संस्था ह्या गांवांत हाडली आनी गेली 23 वर्सां जायते फादर ह्या कलगीस गांवांत येयले. तर सगळ्यांक हांव काळजांतल्यान दिनवासता. ह्या मंदिराची आकारणी आनी बांदप केल्ल्या आमच्या आर्किटेक्टाक आनी सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टराक आनी सुतार भावांक सुतार काम केल्ल्या आमच्या भावांक आमचे दिनवास. जाता त्या वेळार मदत करूंक तयार आसले आमचे भावार्थी चड करून आमच्या समुदायाचे. तांणी ह्या इमारतीची गरज वळखून आपले उदारपण दाखयले. तांकां सगळ्यांक काळजांत हांव दिनवास. आमचे दिनवास आमचे पॅरेंटचे आंबोली देवसू आनी कारुड्याच्या लोकांक तांणी कोपरू हाडून आमचे परपेची सोबिताय वाडयली. आपलो हातभार लावन मदत केल्या आमच्या भावा भयणीक दिनवास. रात व दीस वळखी नासतना वावरलेल्या आमच्या भावा भयणीक दिनवास. आयचे परबेक मदत केल्ले कॉयर लिडर वेरंटिना टेरेसा आनी आमची तरणाटी. तांणी आपल्या मधुर गायना वरवीं आमकां ह्या संभ्रमेंत वांटो घेवंक आदार दिलो. तांकां देव बरें करूं. वेगवेगळे कमिटींत वावरलेल्या आमच्या भावा भयणीक तरणाट्यांक आनी भुरग्यांक काळजांत देव बरें. सगळीं उबी रावया आनी गांवठी मंडळा बरोबर शेवटची गीत गावया. मागता सगळे यात्रिकांनी मुखार येवचे. आमी सांगाता एक ग्रूप फोटो घेवया.
नवीन बो मोगाळ बापा ह्या खुशालकायचे दिसा जेन्ना आमी ह्या कपेलाची घोडणी केल्या त्या दिसा आमी फावंडेशन स्टोनेचेर आशिर्वाद घालता कितें भाशेन हे इस्कॉल जे सोदतले तूं सदांच तेंचे राव सगळ्यांक सांबाळ सगळ्या भावनाऱ्यांक सांबाळ तेंगे राग सांबाळ आनी सगळ्या बायकांक घालून निभार बापा जाला शिवार ह्या फाटल्याचेर आनी ह्या इस्कॉल वाडोवंक आनी चडोवंक तुजे कृपेन तुज्या आदारान फावो कर आमकां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं